हांव मनीला शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आरजी मेंबर। तर आज जशें पळय ह्या गांवान IIT हाडपाक आमचो गव्हर्मेंट सोदता किंवा जी मिली जुली भगत म्हणटा तशी हांगच्या बेतोड्या पंचायतीची आमच्या ह्या स्थानिक आमदाराची आनी गव्हर्मेंटाची, तर जर तेणी हांगसर येवन पळयत जाल्यार तांकां कळटलें की ह्या लोकांची परिस्थिती कितें आसती। गांवान इतलो बरो निसर्ग आसा, इतले जमनीर कोसोन खातात, इतली वर्साची जमीन जाणट्यांची तेणी राखून दवरल्या, तोच व्यवसाय म्हणून ते आज मेरेन चलयतात, तेजेरूच तेंचो संसार, भुरगीं बाळां सगळे। तेणी भुरग्यांक हांगा इतके रानान अशें आसून सुद्दां भुरग्यांक बरें शिक्षण तेणी दिलां, फक्त ह्या व्यवसायाचेर ते जमीन ज्या जाग्यार ती IIT येता त्या जाग्यार कोसून खावन ते बाजारांनी विकून त्या पयशांनी त्या भुरग्यांक तेणी फुडें काडला। आनी हीच भुरगीं आज जी चलयो भुरगे ज्यो हांगा आसा ती फाटल्या तेंपाक जेन्ना आमी तांकां मेळपा आयलीं 4 दीस पयलीं, तेन्ना त्या भुरग्यांनी स्वता जावन म्हाका अशें सांगलां की हांगा आमकां रान जावं हांगसर चड रहवासी ना जावं पण आमचेच लोक आसात आनी तेन्ना आमकां हांगा भोंवपाक तितले भंय दिसना। आमी मळ्यान एकटी वता, रानान एकटी वता, सगळे एकटी भोंवता। जेन्ना IIT येतली, मायग्रंट इन्फ्लक्स जातलो किंवा चड लोक जातले, रहवासी 25,000 वयर जातली, तेन्ना आमची सेक्युरिटी कोण पळयतलो काय म्हणून। म्हणजे हे इतपत ना की फक्त घरां, रस्ते आनी निसर्ग काबार जातलो, पण चलयां भुरग्यांची जी सेक्युरिटी आसा तेजेर सुद्दां एक क्वेश्चन मार्क येयल्लो आसा। तेन्ना ह्या सरकाराक एक विनंती करता, जी IIT तुका आमचे गोंयभर लोक नाका म्हणटात ती तूं आनी गोंयान आनी हाडपाचो प्रयत्न करूं नाका। आमच्या ज्या ST बांधवांच्या जी कोसोन खावपाची जमनी आसात गोंयभर तेजेर तूं आपली दोळ नजर दवर नाका। आनी प्रत्येक आमदार जो आसा पळय तेजेर एक चिंतपाची गरज आसा। प्रत्येक आमदारांक जेणी पळय IIT हाडपाक प्रयत्न केलो तांकां लोकांनी विरोध केलो, पण ते जर IIT गळोत कित्याक मारता, कोणाच्या स्वार्थाक मारता? फक्त स्वार्थ तो तुमचो। तुमकां आपल्याक तेका कमिशन येवन आपले सगळे फ्युचर बरो करपाचो आसा, भुरग्यांक तुमच्या बरें शिकोवपाचें आसा, बरे तरेन तुमकां भुरग्यांक आपल्या ल्हानाचे व्हड करपाचें आसा, आनी ते कोणाच्या जिवार? आमच्या स्वताच्या गोंयकारांच्या जिवार। पण हे तुमकां कोडार शक्य ना म्हूण गोंयान शक्य ना। तुमी तुमचे IITचे स्वप्न आसा ते आमच्या जाणटेल्यांनी दवरलेल्या जमनीचेर, ज्या जाग्यार आमचे बांदव आसात ते कोसोन खातात, त्यो जमनी हडप करपाचें स्वप्न तुमी सोपयात। आनी ह्या कोडार गांवच्या लोकां बरोबर आमी सदांच आसतलीं, तेंच्या उल्याक आमी सदांच आसतलीं। देव बरें करूं। आनी सगळे आरजी मेंबर आयल्या बद्दल